दोन दीस पयलीं सगळ्यांक खबर आसतलें की हे सरकारान कशी मस्ती करून देव खापरेश्वराचें देवूळ परवरी डेमोलिश केल्लें आनी ते हाजे वयल्यान खूब लोकांच्यो भावना दुखोवल्यो गेल्यो आनी सरकारान जे मागीर कितें केलें डायवर्ट करपाक टॅक्टिक्स त्योय सगळ्यांनी पळयल्या आनी काल आमी पळयला की जे लोक देवूळ वाटोवपा खातीर ते फुडें आसले आनी तो वडाच्या झाडाचे हातून प्रेमान भायर सरलेले तांचेर सरकारान एक FIR घालपाचो प्रयत्न केलो आनी ते करता आसतना सरकारान दाखोवन दिलें की तांकां जो धर्म हिंदू धर्म आनी हिंदू देवा बद्दल ते सदांच उलयता हे तांकां फक्त राजकीय फायदो घेवपा पुरते आसा म्हणून कित्याक जे लोक आपले धर्मा खातीर आपल्या आस्थे खातीर थंय वचून ते देवूळ वाटोवपाचो प्रयत्न करताले अशा लोकांचेर तांच्यांनी FIR काल रजिस्टर केली. पण सदांच म्हणटा भगवान के घर देर होती अंधेर न्ही म्हणून तशें म्हाका दिसता देव खापरेश्वरानूच आपलो चमत्कार दाखयलो आनी एका दिसा भितर हे BJPचो उलटो काळ म्हणटा तो सुरू जालो. काल BJPचो एक पयलींचो लिडर आनी BJPचो मंत्री जो आसलो पांडुरंग मुडकेकर बाब ताणें स्टेटमेंट केलो सामको सिरियस स्टेटमेंट केलो की ताणें आपले स्वताचे कामा खातीर कसल्यो फायल्स क्लियर करपा खातीर 20 लाख रुपया 15 लाख रुपया एका मिनिस्टराक ब्रायब पे करची पडली. हो गंभीर आरोप ताणें केलो अशे वेळार जे वेळार BJPचो नॅशनल लिडर BL संतोश गोंयान आसलो आनी म्हाका दिसता ताणें BL संतोशाकूय एका तरी ताजे कडेन मिटींग करूनच भायर येवन ताणें हो आरोप मिडियाच्या मुखार केला. सो आमकां खात्री आसा की ताणें तें नांव कोण तो मंत्री हें BL संतोशाकूय सांगलां आसतलें. त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता मुख्यमंत्री आनी बाकीच्यांकूय कळ्ळां आसतलें. पयलीं म्हणल्यार क्रिटिसायज करता आमी स्ट्रॉंगली BJP सरकाराक की इमिजिएटली आज 24 वरां जायत आयलीं हे घटनेक जाल्यार अजून पर्यंत ताजेर कसलेच BJPच्या सायडींच्यान ऑफिशियल म्हणल्यार जे स्टेप जाय आसले सरकाराच्या सायडींच्यान इमिजिएटली FIR रजिस्टर जावपाक जाय आसली. कित्याक ही सारकी तुमचोच BJPचो मंत्री सांगता की आपणें आतां कॅबिनेटान आसलेल्या मंत्र्याक 15-20 लाख रुपया ब्रायब दिल्या ही सामकी गंभीर गजाल आसा. पण आमी पळयलां की अजून पर्यंत कसलीच FIR रजिस्टर जाल्ली ना. आमी गव्हर्नराक पत्र बरोवन रिक्वेस्ट केला की CBI इन्क्वायरी ऑर्डर करची कित्याक हातून जो कंप्लेनंट आसा जाणें एलिगेशन केला तो एक एक्स फॉर्मर मिनिस्टर जावन आसा आनी जे मनशाचेर आरोप जाला तो कॅबिनेटाचो मंत्री जावन आसा. त्या खातीर पुलीस कितले सिरियसनेसान इन्व्हेस्टिगेट करतले हो एक प्रश्न निर्माण जाता आनी हे कारणा खातीर CBI इन्क्वायरी ही नेसेसरी दिसता कित्याक एक सेंट्रल एजन्सी इम्पार्शियल इन्व्हेस्टिगेशन करपाची आशा आमी बाळगूंक शकता. ऑल्दो आमकां खबर आसा की ज्यो सेंट्रल एजन्सीज आसा तांकां हें सरकार कशें वापरता. आतां सगळ्यान एक जे गजाल कॉन्ट्रास्ट हातून जो दिसलो तो म्हणल्यार नरेंद्र मोदी दिल्ली बसला प्रायम मिनिस्टर आनी तो BJPचो सगळ्यान व्हडलो लिडर तो सांगता ना खाऊंगा ना खाने दूंगा म्हणून आनी हांगा गोंयान BJPचे भ्रश्टाचाराचे गटार व्हांवता ते ओवरफ्लो जावन व्हांवपा लागला. आतां ते लोकांक जनतेक लुट्टाले ते लुट्टाले आतां ते स्वताच्या आमदारांक माजी आमदारांक आनी माजी मंत्र्यांकूय लुटून पडल्या आनी अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या की ते परिस्थितीन म्हाका दिसता आज सगळे कडेन एक कन्फ्युजनाचें वातावरण निर्माण जालां. आनी हे गजाली खातीर जेन्ना मंत्र्यांकूय मिडियान तुमी विचारले खूब जाणांक माविन गुदिन्होचो आमी रिप्लाय आयकलो तो सांगता जो लोक शीशे के घर में रहते वो दूसरों पे पत्थर नहीं फेका करते म्हणल्यार तो इनडायरेक्टली अग्री करता की आमी सगळे चोर म्हणून. हाजो अर्थ होच जालो न्ही. आनी कितें दुसरो अर्थ जालो ताजो. दुसरे मिनिस्टराक विचारले बाबुशाक ताणें चॅलेंज केलें नांव डिक्लेअर करचें म्हणून. मुख्यमंत्री सगळ्यान म्हाका प्रमोद सावंताची मजा दिसली तो सांगता नांव डिक्लेअर करचें. अरे तूं मुख्यमंत्री तुवें कित्याक FIR रजिस्टर करपाक ऑर्डर दिवना आनी इन्व्हेस्टिगेशन इमिजिएटली कित्याक चालू करून दिवना. पण सगळ्यांत चड हातून जर फोकस जर कोणाचेर एंगल जर येता जाल्यार तो म्हणटा तो TCB मिनिस्टर विश्वजीत राणे. कित्याक ताका जेन्ना मिडियान विचारलें की हाजे बद्दल तुजें रिएक्शन कितें तो कितें सांगता आपल्याक कांय फरक पडना म्हणटा आनी फरक प केले ताणें फाटकून आयले ताजे हाजे वयल्यान सगळो
इन्व्हेस्टिगेशन प्रॉपर संशयाची सगळी सूय ताजेर येवन उबी रावता कित्याक? नाल्यार ताणें म्हणपाचें कारण कितें की आपल्याक काय फरक पडना म्हणजे जेन्ना मिडिया ताका विचारतले की इन्क्वायरी जावची खंय दिसता काय म्हणून, जाल्यार अशें वातावरणांत सरकाराची जबाबदारी जाता की हायस्ट लेवल ऑफ गव्हर्मेंटाचे ऑफिसर म्हणजे मिनिस्टर जे आसता तांचेर इतले जेन्ना गंभीर आरोप जाल्या ताजेर क्लॅरिटी दिवची लोकांक, गोंयचे जनतेक आनी सरकाराचेर विश्वास उरपा खातीर इन्व्हेस्टिगेशन रायट डिरेक्शनान जावपाक जाय आनी बाबा ब्लॅक शीप कोण हातूंतलो तोय भायर सरूंक जाय. कित्याक जो पर्यंत इन्क्वायरी जावची ना तो पर्यंत तो कोण मंत्री तो दुसऱ्या बीजेपीचे माजी मंत्र्या कडल्यान पयशे घेता हें कशें क्लियर जातलें. त्या खातीर आमची मागणी आमी गव्हर्नरा कडेन केल्या की हें इन्व्हेस्टिगेशन CBI हँडओव्हर करचें आनी इम्पार्शियल इन्व्हेस्टिगेशन हातूंत जावचें आनी आमी लिगल ऑप्शन्स एक्सप्लोर करता. गरज पडल्यार हाजें इन्व्हेस्टिगेशन सपोज गव्हर्मेंट कांय प्रोएक्टीव स्टेप घेना जाल्यार आमी कोर्टान वतले. कित्याक हें इन्व्हेस्टिगेशन जावन एक कोर्ट मॉनिटर्ड इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. कित्याक हें आज भरपूर सिरियस गजाल आसा भ्रश्टाचारा बद्दल आनी जी भ्रश्टाचार म्हाका दिसता आज देवानूच BJPचो एक्सपोज करून दिला आनी हाचे फुडें येता ते काळान जी मस्ती हे सरकारान चलयल्या. आमी पळयला ताड माड म्हणटा ते सांतिनेज देवूळ आसा, श्रद्धेचें स्थान आसा, थंय सब स्टँडर्ड काम केलां स्मार्ट सिटीचे अंडर, G-सुडाचे अंडर. तें कोसळ्ळां, तें देवूळ पडपाचे वाटेर आसा. जाल्यार अशे परिस्थितीन आज जे BJPचे लोक आनी जे हिंदू धर्माचे रक्षणकर्ते म्हणटा तांचे जे सायलन्स आज आसा ही धार्मीक स्थळां अशी काबार करता BJPचे सरकार डेलिबरेटली करता. मीटिंग इट वॉज ए वन टू वन मीटिंग. ओके. म्हाका गेल्या विधानसभेक 2022च्या इलेक्शनान म्हाका तिकेट दिवनाशिल्ली. म्हाका बरो ना म्हणून म्हाका सांगलें तूं बरो जा मागीर तुका तसलें पोजिशन आमी दितलें. तेच्या नंतर इलेक्शन जालें, BJP गव्हर्मेंट फॉर्म जालो, सगळें जालें. तेंच्यांनी वासपूस केली ना. तांकां विचारपाक येयल्लो हांव, म्हाका प्रॉमीस केल्लें म्हणून हांव त्या वेळार रावलो ना. आय सपोर्टेड द BJP. When I will get my position. सो म्हाका सांगला तेणें आतां पळोवन सांगता म्हणून आमी विचार करून. ओके. सो आतां कितें एश्युरन्स दिला? दे टोल्ड मी दॅट दे वील लेट मी नो. ओके. आय विल वेट फॉर 1 week. आय विल टेक माय ओन डिसिजन. फुडल्या इलेक्शनाचेर सर कितें उलोवप जालां? फुडलें इलेक्शन आय टोल्ड देम दॅट आय एम इंट्रस्टेड. But it is still not at election is declared. So they can't promise anything now. I said okay, bye. So समजा जर तुमकां टिकेट डिनाय केली पार्टीन जाल्यार तुमी वेगळो विचार कितें करतले अशें कितें आसा? Definitely. There are other many parties. There is a Congress. Again, they are also in touch with me. Goa Forward is also in touch with me. So I will take my own decision. I will wait for another maximum 8 days. Okay. I will take my decision. I will not wait for the last moment. So, but present MLA is there, no? BJP. Present MLA आणि राजेश फळदेसा आणि तो तुमका दिसता? I don't know who is Rajesh Faldesa. I don't know. पण ओवरऑल सरकाराचे कामकाज कशें पळयता सर सध्याचें चल्लां तेंचें? Nothing is moving. Only they are busy in counting the money. सध्याचे तुमच्याच सरकाराचेर तुमी आरोप करता. Or all ministers are busy in counting money. तुमकां दिसता CM चेंज जावपा जाय सर? Nothing is happening in Goa. सर आनी तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सीन बायगिणी प्रोजेक्टाचेर बोवाळ जालो. So Bangini project I am opposing. I have opposed that project since beginning, and till now I am opposing. Okay. I don't think it will come there. So टाइम पडल्यार तुमी CM कडे वतले? People don't want that project there. Okay. So, but why you said कि all ministers are busy in making money? तुमका दिसता all ministers? Baba, I paid last week. I paid around 50 to 20 lakhs to one minister. I don't want to For what, sir? take it for a small work. He took my one file which I processed from the department. From his department, he took that file at his home and kept a message that if somebody comes to collect this, to inquire this file,
tell that fellow to come and meet me. So accordingly, I sent my manager to meet the minister. Then he told to meet his PA. He met his PA and PA directly demanded 15 or 20 lakhs rupees. I know at least 15 to 20 lakhs has been paid last week. And it was not a big work. It's a routine work because I was also minister. I know what are the procedures follows in the department. So कोणचं मिनिस्टर नाव सांगू शकता तुम्ही? I don't want to take a name, but when I leave a party, I will take a name. ओके म्हणजे सध्या प्रत्येक फायल जर मूव करतलो गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट जाल्यार खंय तरी कितें दिवचें पडटा. I tell you very frankly, it's not also corruption, it's a loot. Loot is going on in Goa. It's an entire rampant loot is going. सो आणि कॅश फॉर जॉब जे जाते In the name of the corruption, it's a loot is going in Goa. आणि कॅश फॉर जॉब The loot. Whatever way they want to grab the money, every minister is busy in grabbing the money. All ministers. So when you are saying this government is corrupt, so then why you are planning to join the same BJP? You are saying this government is No, I have come to ask my position because they have promised me last election, 2022 election, and they kept me silent. Otherwise, I would have been elected, contested the election at that time only, and I would have been today MLA. Because that is what they vote to give me. so how you see the present MLA performance? Nobody is performing. Nobody performs. Thank you, sir. Thank you, sir. very much, sir. Thank you, sir. Thank you. People are waiting them to throw them out. ओके I tell you, there will be at least 50% new MLAs for the next coming election. At least 50% will the sitting MLAs will go home. At least 50%. ओके The people are waiting for that opportunity. हु इज मोर क्लोज टू यू काँग्रेस or Goa for Goa Forward and Congress, the principle is same. The only Goa Forward have fortunately a very good dynamic leader like Vijay Sardesai. Where Congress party is principle wise it's a good party. But till now I don't look any very dynamic leader in Goa. In Congress, people want a Congress in Goa, but still leadership is also matters. बट सर काँग्रेसींची मागीर बीजेपीन गेले न्हू सो ताका लागून लिडरशीप खातीर काँग्रेस घेतली People will teach them lessons. ओके Those who have changed the party, people will teach them lessons. That was not the last election. ओके Definitely people are waiting now. People will teach them the lesson. ओके Thank you, sir. Thank you.